फायनली मेहंदी दीस जाल्लो आनी दुसरो दीस उजवाडलो. हांव उदीत शिवम गेले केळ मारपा खातीर बिकॉज एज युजल आमी तर लेबर्स. सो आमी केळ मारली हाडली, एक मारली, मागीर आमी गेले फाटल्यान घराच्या आनी दुसरी बीन मारली. ही हांवें दिले उदीत आनी शिवमाच्या खांद्यार आनी तांकां सांगलें फुडल्यान घेवन चल म्हण. इतल्यान मागीर थंय चंद्रकांत मामा आयले आनी तो आनी आमकां हेल्प करपाक लागलो. सो आमी दोनी केळी दोनी सायडी बांदली डेकोरेशनाच्या आनी एक सुंदरशें आमी डेको तयार केलो. कारण हे एक आमी देवकार्याक जावं हळदी आमी जाका म्हणटा त्या दिसा 2 केळी बांदतात फुडल्यान एंट्रन्साक. कितें तरी ताका म्हत्व आसतालें तें म्हाका खबर ना. डे टू म्हण सांग मुगो. राव म्हणटा फोटो काड ना. सो ब्रायड येलो कलर साडी घालून आपल्या हल्दी खातीर रेडी जाल्ली. तुळशी मुखार रांगोळी जाल्ली, तुळस बी बरी दिसताली अँड इट वॉज अ परफेक्ट डे फॉर हल्दी सेरेमनी. हळदीक लोक जायतो येता, सो तांकां दिवपा खातीर सॉफ्ट ड्रिंक जावं ते उदक थंड करपा खातीर आयस नासलेलो. सो हांव आनी उदीत उठले आनी सकाळ फुडें गेले मादाळी आयस हाडपा खातीर. फायनली आयस घेतलो आनी डायरेक्ट ती गाडी हाडली आमी 500 मीटर कापती वयल्यान सकल, कित्याक माती तर लागपाना. सो फायनली उदितान तो आयस फोडलो आनी तेजे 3 कुडके केले. हे काम हांवें तांकांच कर म्हणलें आनी हांव चल्लो फुडल्यान, कारण व्हंकलेक चूड घालपाचो टायम जाल्लो. काकणकार आपली शेनरी घालून रेडी जाल्लो. मागीर येता व्हंकलेचो मामा जनार्दन भंडारी, आमी ताका मोगान भाई म्हणटात. तो व्हंकलेचो मामा तो पयलीं सुरवात करता कांकणां घालपाक आनी मागीर फुडलीं कांकणां काकणकार घालता आनी फाटल्यान सगळ्यो बायलो रेडी जाता आपल्या कांकणां घालपा खातीर. नेक्स्ट टर्न येता ती व्हंकलेची आवयची. ती मातशी वयरूच बसता, काकणकाराक मातशे त्रास दिवया म्हणलें तेणें, आनी ती कांकणां घालून घेता आनी मागीर चलता आमी फुडें फोटो सेरेमनी खातीर. पयलो मान बापायक. सो व्हंकल पयलीं बापाय बरोबर फोटो काडटा आनी मागीर बाकीची फोटो काडपा येता. तूं म्हाका पळय नाका, तुमी तेका पळयात. म्हणल्यार आपल्या बरो फोटो काडा. फोटो सेशन कंप्लीट जाता म्हणसर भट येता आनी आपली सगळी मांडावळ रेडी करता आनी मागीर व्हंकलची आवय आनी बापूय सगळे वडील वडिलांक पांय पडटा आनी तांचो आशिर्वाद घेता आनी बसता शेनरेर बाकीच्या मुखाल्ले रिच्युअल्सा खातीर. भट म्हणटा तुका हायट बरी आहा, फुटबॉलाक ट्राय कर, वो घे तांबो घे म्हणटा हेड शॉट ट्राय कर म्हणटा.